हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव बरें. आयज हांव बीफ चॉप्स कोता. आतां ताका लागून बटाट उकडोवंक घाता. पयलीं बटाट उकडोवंक घाता. तितून मीठ घाता. मीठ 1 स्पून घेयला हें. आनी आतां तितून उदक घाता. आतां हांव तें उकडोवन दवरता आनी सो शिटकाता. कित्याक तें बरें बॉयल जालें जाल्यार मॅच करूंक बरें मेळटाय. मॅच करूंक बरें मेळटाय. ताका लागून सो शिटकाटवलें. ओके. हांवें तो फिम घेयला, धुवन घेयला आनी तो चाणी मारला. आतां हांव ताका मीठ मारता. आतां हांव पियाव कातोता. हिम्या होण मारपा आनी हांव तो लांब कातोतलें. लांब चॉपिंग कोता. हांवें 4 पियाव घेतले आनी 1 टमाट घेतला आनी ते मिरसांग घेतलो एक. ओके. ओके. आतां मुगेले बटाटे जाले. ते मातशे मोव जाले जाल्यार बरें मॅच करूंक बरें जाता. ताका लागून शिकून घेयले. हें आतां मातशें हांव न्हिवोन दवरता. चड गरम आहाय. आनी मागीर हांव आतां फिलिंगा हिम्या होण मारूंक वयता. आनी मागीर कायल तापोवलें हांव तें फोंड मारपाक घाता हिम्या. ओके. आता म्हणजे फोण भाजले. पियाव घाली. पियाव भाजून घेयला, रोस्ट केला. आतां हांव ताका आलं लसण पेस्ट घेता. 1 स्पून टेबल स्पून. तो मातशें भाजयता आनी मागीर टमाट आनी चिली घातले. एक ती घातले. आमगे पेरट आहा. तो पेरट मागीर अशें करून विडियो करता आसतना आपूण बोड मारीत रावता आनी उडयताय. आतां हांव टमाट आनी एक चिली घायले आनी टमाट घायला. ते मातशें मान घेता आतां. फोण भाजत म्हळ्यार हांव मागीर हे मातशें न्हिवले. ते चडूय न्हिवोन दिवपा शिरीपणान तें उन आसतना करपा जाय. ताका लागून हांव तें सोलून तें मॅच मारपाक हें करता, सोलिता. बटाट सोलून जालें. हांव तें मॅशर घेवन तें आतां मॅश करता. तें मातशें मॅश जाल्यार बरें. कित्याक बॉयल जाता तितू तें बरें बॉयल जायतू जाल्यार तें बरें मॅश जाताय. आनी मातशें गरमूय आसूंक जाय. गरम आसल्यार जाता. आतां मुगेलें फोण भाजून येयलें. आतां हांव ताका हळदी पीठ पावडर घेता. हळदीचो तुमगे हिमा आहा त्या प्रमाण तुमी घालपाचो. ओके. हांवें तें जशें घेयला. आता 1/2 स्पून हांवें धनिया पावडर घेयला, सुकी कोथबिरीचो. ओके. आता तो चिली पावडर घेयला. 1/2 स्पून चिली पावडर घेयला. ओके.
आतां मातशें हें कोता फ्राय कोता आनी मागीर हांव हीम घातोलें. आतां हीम मीठ लायन दवरलो तो हीम घात तितून. अशें करून तो फोंडल्यान तो भाजून हें केला मोण घेयला नाजाल्यार गुळी जाताय. ते गुळी सगळे मोण घेयलाय तेगेले आनी आतां हांव तो स्लो उज्याचेर तेजें उदक सोडपूसा दवरता. ते गुळी अशें करून नाजाल्यार मोण घेवपा जाय त्या फोंडान. आतां ते स्लो उज्याचेर धाकून शिजयता आनी मागीर उदक घातलें. हिमा हें उदक घायनासतना तेजें उदक सुटलो तेजेर मान घेयला आनी आतां हांव ग्रीन पीस घातां. ते फ्रोझन ते हे बल्ब घेयले आनी ते आतां तेजें उदक सुट्टलें. हांव तें लडू हें धाकण्यांचेर स्लो उज्याचेर शिजयता. ओके हीम जालो हाजें उदक बी कांय घायलो ना. स्लो उज्याचेर तेच उदकाचेर हांवें शिजयला. चोण बी घालून ओके चोणेय जाले चोणेचे अशें मोव जाले मोव जाले. ओके ताका लागून सारको जालो तो आतां ते फिलींग बरो मातशें वयता आनी वयता. ओके बंद करता. आतां हांवें बटाटो सारको मॅश करून घेयला आनी तितून हांव आतां ब्लॅक पेपर पावडर मिरयां पिठो हे हाफ स्पून घायला. ओके आनी बाटर घेयला एक टी स्पून वाटर आहा तो हांव तितून घातां. तो मातशें मेल्ट करून घेयला हें सगळें मेळटो म्हूण. नाजाल्यार तुमच्यान बटाट गरम आसतना घालूं जाता. बटाट घायल्यार बरें करून हें जाता अशें करून फुटनाय. पूण करता आसतना सुकें जावन फुटना. एक मीठ आहा तुमगे बटाट्या मीठ उणें पडें जाल्यार मीठ घालपाचें. हांवें सुबेजी घायल्लें तेजे मुगे टेस्ट सारको जाला उदका शिजता आसतना. आतां हांवें 2 तांतीं घेयलें 2 तांतीं घेयलें तितून इल्लेंशें मीठ माता आनी तें बीट कोता थोडेंशें तेजें. आतां हांव करून स्टार्ट कोता. ते थोडेशें हांव आती तेल लायन घेता ताटा कित्याक तें आती लागना जाचें आनी अशें करून गूळ घेयला आनी तेजें हांव मदें फोल्ड करून घेता. ओके हें मद फोल्ड केलें म्हणटरी तितून हीम घालपाचो. थोडे कितें कोताय हिम्या धाकले लाडूय करून घाताय. हांव अशें करून घातां तशेंय करून घालपा जाता. सारको अशें करून तेका पॅकींग करपाचो. आनी तुका जाय तसो शेप दिवपाची. ओके आतां जालो रेडी आनी मागीर हो तांतीं आंबोडेन फ्राय करपाचो रोलावल्यान. हांव करून दवरतां एक पाटीन हांव बुडयन फ्राय करतलें. मुगेलोने
इतकी शेप झाली. काय बोलल्या ते फ्राय करपाक तितून काय तापोवन गेली तेल घालता फ्राय करून तेश कशें फ्राय करून घेता. आता तांत बीट करून गेलो तितून हांव ते बुडोवन काडटा अशें करून आनी मागीर रवा घालता. आता मुगेले रेडी जाले. बीफ चॉप रेडी जाले. अशें करून गोल्डन ब्रावन अशें करून गेले. आज मुगेले बीफ चॉप रेडी जाले. मी मुगे ही रेसिपी ट्राय करे. थँक यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड.